पहिलं नॉर्थ गोवाच्या संदर्भात पूर्ण दिवस आम्ही मतदारसंघाचे प्रमुख जे असतात कार्यकर्ते तांचे कडेन मिटींग आपली प्रत्येकाक अर्द अर्द वर एक एक वर आणि तांचे ते बसून तांची इच्छुक कोण आसात तांची नांवां त्याच बरोबर ताजो कार्याचो अनुभव ताज्या पक्षा बरोबरचे तांचे संबंध ताजे बाकीचे सगळे गजाली विनिंग कॅपॅसिटी आमदारांचे म्हणणे आणि ताजे कार्यकर्त्याचे म्हणणे सगळे आयकून घेवन आमी सगळ्यांची ताजी लिस्ट म्हणजे ते म्हणजे कमिटी कडेन धाडटा तशेंच मागीर दुसरे दिसा दक्षिण गोंयचे जे आसा ते दक्षिण गोंयच्या हातून तीच प्रक्रिया सगळी सुरू केली आणि ती सक्सेसफुली तेजी नांवां आसा ती घेतली ताजे नंतर आज आशिल्ली ती आमचे इलेक्शन जी समिती आसा कमिटी आसा त्या सगळ्या कमिटीची आयज व्हडली बसका जाली ती बसका जवळ जवळ तीन वरां 3.5 वरांची चल्ली आणि तातूंत भितर संभावीत डिस्कशन जे आसा त्या जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या संदर्भात ते चालीक लायले आणि परत त्या हातूंत भितर डिस्कशन आसा ताजी दुसरो रावंड आतां रोखडोच मागीर परत जावपाचो आसा आणि तातूंत मागीर सगळे गोष्टी म्हणजे फायनल जातली फायनल जाल्या नंतर पत्रकार परिशद घेवन खंयच्या मतदारसंघातलो सगळे कॅन्डिडेट कशें आसा ते सगळे विचार करून आमी तुमचे फुडें मांडटले फायनल खंयचे खंयचे दितले जाल्यार तशें आमचे 50 मतदारसंघातले सगळे ज्या नांवाचे चाचपणी ताका म्हणटात सर्वे तातूंतलो ताचो फीडबॅक हे सगळ्यो गजाली आसा त्यो अजुनूय येवपाच्यो आसात आणि म्हणून फायनल लिस्ट अजून कांयच जावना केन्ना मेरेन जातले सर कॅन्डिडेट कदाचित फुडले 4-5 दिवसां भितर हे सगळ्यो प्रक्रिया चालीक लागतल्यो आणि डिक्लेअर नेक्स्ट वीक म्हणटा तुम्ही अनाउन्स करू शकता हय नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी अनाउन्स करता 18 वुमन सीट्स आहा सो तेंचेर तुमी कशें हे करतले सगळी म्हणजे जी पारदर्शक ट्रान्सपरंट पद्दती आसा तीच आमी अप्लाय केल्ली आसा आणि त्या अकॉर्डिंगली त्या हातूंत भितर सगळ्या कडेन जिखून हाडपाची क्षमता म्हणजे तातूंत भितर आमदार तातूंत भितर तांचो लोकसंपर्क तातूंत भितर तांचे कार्यपद्दती तातूंत भितर सगळे हे सगळे विशय आसा ते सगळे एकठांय घेवन 30 गुण एकठांय करून आमी ते डिक्लेअर करतले आणि म्हणजे ही समिती बसले त्या समितीन सगळेच मेंबर आशिल्ले मुख्यमंत्री आशिल्ले तशेंच MP सदानंद तानावडे बाकीचे सगळे विश्वजीत राणे मागीर आमचे मोहीन आसतले मागीर नरेंद्र सावयकर दत्ता खोलकर संजू देसाय हे सगळे म्हणजे सगळी नांवां दोघी आमचे जनरल सेक्रेटरी अशे सगळ्यां कडेन सगळे बसून प्रत्येकाचेर सगळे विशय भौगोलीक मागीर तांची सगळी परिस्थिती सगळे घेवन ताजेर विचार कितली एरिया अशी उरला ना जी ज्या हातून भितर बसपाक जाय ती बायलांचे प्रमाण बी व्यवस्थित आमी पूण बायलांचे कितली एरिया कितले अजून कॅन्डिडेट उरला अशें सिलेक्ट करता एखादे चर्चा करपाचे एक 7-8 मतदारसंघाचे उरल्या एक 4-5 सावथाक आणि एक 4 हाचे कडेन म्हणजे टोटल 12 आणि 2-4 इंडिपेंडंट किंवा कितें करपाचें आसा कशें आसा कितें स्ट्रॅटेजी आसा त्या दृश्टींतल्यान पक्ष निर्णय घेतलो सगळे मेळून मिश्र निर्णय बायलां खातीर वयल्यान खूब ते आसात न्ही तातूंत तुमचे नाराज जाल्ले कित्याक ते इच्छुक आशिल्ले पक्षाची एक भूमिका आसा की एक कार्यकर्त्यां मदीं सुद्दां नवं चैतन्य येवचें नवीन चेहऱ्यांक वाव दिवचो आणि त्याच बरोबर कार्याक म्हणजे इतल्या वर्सां काम करता तांकांय पोचपावती दिवची हेंय बीन आसा आणि म्हणून जवळ जवळ 80% कॅन्डिडेट जे आसा ते नवीन आसतले ते पयलीं म्हणिल्ले ते आतांय बी म्हणटात जेणे करून उमेद येवपाक जाय कार्यकर्त्यांक आणि जुने जे खूब बरे बी आसात म्हणजे जांच्यांनी खूब बरें काम केल्लें आसा लोकांचो संपर्क आसा लोकांचे काळजान आसा तशेंय बी आसा म्हणजे सगळ्यांक मिळून हे करून म्हणजे अशें कितें ना डॉमिनेट करून हेच जावंक जाय तें सगळे लोकशाही पद्दतीन व्यवस्थितपणे जाता इच्छुक आशिल्लेच नाराज जाले
आसतलेच न्ही, कारण भारतीय जनता पार्टी असो आसा प्रत्येक जण भारतीय जनता पार्टीची तिकेट सोदता. हातूनच तुम्ही विचार करात न्ही की तो इच्छूक आसतलो, मेळूं ना जाल्यार कदाचित तो नाराज जाता. ते साहजिकच आसा. पण ते पार्टी कडेन खंय तरी पयस वतले किंवा ते खंय तरी प्रतारणा करता असले हातूंतले कार्यकर्ते न्ही, म्हणून ते आपले बांदून आसा. आज माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या फुडारपणा खाल बिहाराक जो निर्णय लागिल्लो आसा तो तर सगळ्यांच्या दोळ्यान भितर अंजन घालपा सारकोच आसता. कारण सगळे जर आमी जर एक जावनात फक्त आपल्याच बरें जावपाक जाय अशेंच जर चिंतलें जाल्यार मागीर देशाचें राष्ट्राचें ते कोण विचार करतलो. सो ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान पार्टी ही राष्ट्रवादाचे भुमिके कडेन आसा. एका निश्चित अशें ध्येयान पार्टी फुडें वचत आसता. आनी ज्या मनशाक खंय तरी अशें दिसता कार्यकर्त्याक ऑर त्या हाका सो कॉल्ड इच्छूक उमेदवार की ह्या राष्ट्रा खातीर आनी देशा खातीर आनी माननीय नरेंद्र मोदी खातीर हाचे खातीर आसा तो साहजिकच सगळे हातून पॉझिटिव्हली तो फुडें वतलो. हेच तर आसा. Like people call the ZP election as the semi-final. So how? See, for us, every election is a final. There is no any semi-final as such. You can't quote Jilla Panchayat election is a semi-final and then later on this municipality will be the next semi-final and assembly election will be the final. No. For us, every election means a lot. So how much seat BJP is expecting? See, definitely we will try to acquire as much all 50. I would say all 50. Why I should say 49? ओपोजिशन सुद्धा ते आता एकठांय येयल्या, सो तेंचेर तुमचो भुरगो घातलो. ऑपोजिशन तुम्ही बिहाराची सगळे एकठांय हाडले कितें जालें? आत वयर काडले म्हणून जायना. सो काय इफेक्ट पडना ना. भायल्यान सगळ्यांनी जर दाखयले आनी भितरल्यान कितें सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. पण इफेक्ट भारतीय जातलो जनता सर. पार्टी परत एकदा सांगता प्रत्येकाच्या मनात ज्या पार्टीचे ध्येय भारताक विश्वगुरू करपाचें आसा थंय त्या हातून भितर कोण लोकय इतले पिशे ना की हे आयज एक कडेन फाल्यां त्या कडेन जाय आसा ते करतले तशें करतले तशें ना. आमी मुख्य म्हणल्यार ज्या त्या कॅन्डिडेट आसतले आनी भारतीय जनता पार्टीच्या आतां पर्यंत केल्ली कामां आसतली ताच्या आदाराचेर विकासाचेर आमी आतां फुडें वचत आसा. आनी हें प्रूव केल्लें आसा पार्टीन. तें प्रूव केलां म्हणूनच तर ह्या पार्टी कडेन सगळेच येवपाक सोदता न्ही. तो मागीर त्या वटेन आशिल्लो सुद्दां म्हणटा की आपूण ह्या वटेन येता. मागीर ताका नांव कितेंय दिवं. आपूण विकासा खातीर मतदारसंघाच्या विकासा खातीर आयलो आनी कित्याक लागला तें नांव कितेंय दिवं. पण ताकाय बीन खंय दिसता की जर डिलिव्हरी जर करतले जाल्यार एकमेव पार्टी करतली भारतीय जनता पार्टी. सो ते ओपोजिशन युनायटेड येयला जाल्यार तुमकां काय इफेक्ट पडचा ना? नाच. आमचें संघटनात्मक कार्य आसा, कामां केल्ल्याची पावती आसा, लोकां कडेन सकले स्तरा कडेन पर्यंत कामां केल्लीं आसा. हे सगळ्यो गजाली लोकांची खबर आसा न्ही. कोणें दिलें मदीं कोणें थारायलें कितें तर. पण सगळे लोकांक परत एकदां मायंड परत आसा तें मातशें रिफ्रेश करचें पडटलें तितलेंच. म्हणजे हो सुद्दां विशय तितलो आसा की काँग्रेसीन ह्या देशाचें कशें पाड घातलें तें परत एकदां सांगता. म्हणजे ज्या वेळाचेर अटल बिहारी वाजपेयीन त्या वेळा वयल्यान याद करून दिता की जे गजाली बऱ्यो सुरू केल्ल्यो. म्हाका याद जाता स्वप्नील स्वर्णीम चतुर्भुज परियोजना म्हणून गोल्डन कॉर्डिनेटर म्हणून रोड्स इंटर कनेक्शन सगळे हायवेज ती योजना ज्या वेळाचेर युपीए गव्हर्नमेंट आयली ती पयली बंद केली. विचार करा हाजेर. आनी मागीर तेन्ना मागीर परत जेन्ना माननीय नरेंद्र मोदीजींचे सरकार आयले 2014 तेन्ना मागीर ताचो प्रवास सुरू जाला आनी सगळे इंटर रोड आसले स्टार्ट जाले. म्हणजे योजना बंद करपा खातीर सुद्दां पाडेपणां करपाचे पळय आसा ते जाल्ले न्ही. ते कोणा खातीर आशिल्ले तर ते थंय फक्त त्या रस्त्या वयल्यान फक्त बीजेपी वालेच वतले, काँग्रेसी वाले वचचे ना आनी न्यूट्रल मनीस वचचे ना, वतले आशिल्ले. ती उदरगत न्ही. ह्या पार्टीच्या खंयच्याच सरकारान भितर खंयच्याच राज्यान भितर हें म्हजें आनी हें तुजें करूंकूच ना. त्या रस्त्याचेर सगळेच वता. काणकोणाय बीन तो बरो रस्तो जाला थंय सगळे वता. आतां मदीं आयज एक मेंटेलिटी जाल्या मदीं मातशे खूब त्रास जातात त्रास भोगलेत लोकांनी कांयच म्हणना. पण जेन्ना ते सुंदर जाले पळय न्ही तेन्ना ताचो इफेक्ट कळटा. तिसरे पुलाक लागून बोवाळ मारपी आसात न्ही. तिसरो पूल नाका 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 म्हणपी कितलो व्हडलो हेवो केलो. पण त्या तिसऱ्या पुला वयल्यान हेच लोक वता. हाज्या पयलीं म्हजे भुरगेपणांत आमचे युवा अवस्थेन कोंकण रेल्वे नाकाय म्हणपी आसा.
तेय कंट्रोलीन बसून वता when you talk about ZP elections especially तुम्ही म्हणटा पळय तशें सो थोड्यांनी ऑलरेडी तुमच्याच कॅन्डिडेट्स अनाउन्स केलेले आसा तुम्ही फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें आसा की पार्टी सांगता पळय तें फायनल कितें आसा थोड्यांनी अनाउन्स केलें आमी जेन्ना चर्चा करतात तेन्ना चर्चेन भितर एखादे वेळ एकच जेन्ना पळय कॅन्डिडेट युनियनमसली समजा पळय जाल्लो आसा तेन्ना केन्नाय पार्टीच्या हाज्या भायर केन्ना कोणी चक्क करून नांव जर घेतलें हाजी शक्यता आसा पण फुडें तो म्हणटा की पार्टी डिसायड करतली कळ्ळें न्ही ताणें म्हटलां की आतां हांव जाल्यार म्हजे कडेन हांवें तो व्हिडियो 2-3दा पळयला म्हणजे ते फुडें म्हटलां पार्टीचे शिस्त पण तेंय ते म्हणटात पळय न्ही तशेंय जातलें अशेंय बीन ना तें तुमकां मागीर कळटलें जातलें काय ना तें म्हणजे पार्टीच डिसायड करतली हें ठामपणे आयज हांव तुमचे फुड्यान सांगूं शकता. फाटल्या दिसांनी तुमकां काँग्रेसीन हांगा बूक हाडून दिलो नेहरूचो तो वाचला बीन तुमच्यांनी पळयला बीन कसो कितें तो विशय खंय वचपाचो न्ही ती असली पळय ती म्हणजे आमचें दार ओपन आसा म्हणून प्रत्येक जाण हांगा येवपाक सोदता तो नेहरूचो बूक वाचा आनी आमकांय भितर घेयात अशें म्हणजे तांचें म्हणणें आसा ते उरल्या पळय न्ही ते अजुनूय दारां नॉक करीत आसा येवपाक वचता तरी म्हणजे ते बुकाचें निमित्त आशिल्लें तांचें येवपाक ते मेसेज दिवपाक आयिल्ले एक्चुअली खरें की आमी बीन तयार आसात तीग जाण आमी बीन तयार आसा तशें पण म्हजे कडेन तांच्यांनी तशें ऑफिशियली किंवा हातूंत भितर कांय तसलें हें करूं ना कळ्ळें न्ही पण एक गजाल आसा की बिहाराक जाल्लो रिजल्ट कळ्ळें न्ही आनी तातूंत भितर हेजे व्हडले तांच्यांनी हायप करून सगळे एकठांय येवन तुमी म्हणटा तशें महागठबंधन करून तांचे पळय जेन्ना सत आयले तर काही कोणे तरी कार्यकर्त्यांनी तांकां स लाडूय दिले व्हरून तुमच्या हय कारण तांणी बूक दिलो धाडून आमकां भितर येता म्हणून म्हणटा की येयात जाल्यार घेयात लाडू म्हणून खायात म्हणून ते दिले तशें आसा जोग अपाट ही फकाणां जाली ही भुरगेपणां जाली खूब राजकीय हाजेर मळाचेर भितर दीज इज कॉल्ड लायक हें कितें म्हणटात तें लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय न्ही ताजेर आवाज उठया जाय जाल्यार आनी मागीर फुडें वचप लोकां खातीर. सर पुजा नायक केस आसा तातूंत सर एक मिनिस्टराचें नांव येता आनी हाचो इफेक्ट खंय तरी पार्टीचेर जातलो कसो दिसता तुमकां? म्हाका ताजेर कांयच उलोवपाचें ना कारण पुलीस जेन्ना ताजेर तपास करीत आसा आनी तें सरकाराच्या हातीन आसा सरकार ताका योग्य ती तुमकां उत्तर दितलें.